सर्गी देव तूं आमकां मेळूंक रावलाय. देवपोण लिपोवन तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय. वाडतालें. देवपोण लिपोवन तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय. उंड्या रुपार येवन तूं आमचे संगी रावता. उंड्या रुपार येवन तूं आमचे संगी रावताय. आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिता. आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो सोडबोंदारा, साक्रामेंतांत आमकां राखच्या. परत आमी सांगता गावया. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो सोडबोंदारा, साक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता. Hallelujah. Hallelu, hallelujah. Hallelu, hallelujah. तुमचे हात उबारून. Hallelu, hallelujah. Hallelu, hallelujah. Hallelu, hallelujah. Hallelu, hallelujah. Hallelu, hallelujah. Hallelu, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या स्तुती जेजू, तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सुम्या जेजू. Hallelujah. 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 जेजू, ह्या दनपारांच्या वेळार ह्या पूण तळार सुम्या तुज्या हाजीरपणांत रावचें तें भाग तुवें आमकां फोव केलाय. अर्गां जेजू. Thank you Jesus. सुम्या, साबार वर्सां आदीं ह्या बोर गुड्यार, ह्या सुक्या गुड्यार कितें जायत म्हणून साहित्यानी चिंतलें आसतलें. ताच्या मोतींत सवाल आयले आसतली. आनी जेजू, ह्या पुणतळार तुज्या बाळपणाक मान दिवन त्या मिशनरींनी, बेल्जियमचे मिशनरी ते देवासांव आराम करतना एक कीट कशें आसलें. पूण जेजू, तुजी खुशी जाली ह्या तळातावन तुज्या बाळपणाक मान दिता आसतना हांगा तावन तुजे कुरपेची जर वाळच रे आणि आमी सर्वांनी सुमया तुजे तावन आशिर्वादान जोडीचे म्हणून तुजी खुशी जाली. आणि जेजू, हांगासर आमी तुजे समकार आसची, तुजे आशिर्वादान जोडलेली, तुज्या कुरपे जरीचो अनभोग जोडलेली सुमया. साक्ष कशी ह्या दनपरांच्या वेळार जेजू तुजे मुखार आसा. आनी सोमया ह्या उंड्या रुपार रावून तुजो सांगात तूं आमकां दिवन आसाय. जेजू ह्या तुज्या पवित्र हाजीरपणांत हांव तुजो सांगात, तुजो दैवीक मोग, तुजो दैवीक अणभव तूं आमकां हर एकल्याक दिवन आसाय जेजू. Thank you Jesus. अर्कां जेजू, आमी फावो न्हय तरी सोमया तुज्या समकार रावून तुजो सांगात बगोवन तुज्या आशिर्वादा जोडून तुवें आमकां तुजे लागीं ओडून घेतल्याय जेजू. अर्गां जेजू. Thank you Jesus. सोमया सर्गींचो देव तूं आमकां मेळोवंक आयलाय. सर्गींचो देव तूं सोमया ह्या साद्या उण्या रुपार आमकां मेळोवंक आयलाय. हर एकल्याक हांगासर आसच्या ह्या भाव भयणींक तूं मेळोवंक आयलाय. अर्गां जेजू. Thank you Jesus. म्हणया सतमंता देवा सर्वदिदा बापा सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्याला गर्भे समावलो अवकार मरियेतावन जल्मलो पांच पिला ताणें कश्ट सोंसले ताका क्रुसार चडलो मेल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर्वदिदा देवबाच्या उच्चार बसला थंय तो जिव्यांनी मेल्यांची मुंचवी करून येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकांचे भोगसणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां तालेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. उतर प्रायचे आसा खंय भितर आसा उदक खंय पडना त्या सुवातेर आसा ह्या कॅम्पसा भितर तुमी आसात तुमच्या खातीर आमी मागतले हांव. आमचे मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रम देव आनी फॉद जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रम देव फॉद जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रम देव फॉद जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माई आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. पाणी पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आणि आम्ही ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची खोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या जेजू फरीकपणापासून हांगा आसता जण एकल्या भाव भयणां तुझ्या मुखार उबारता ऑनलायन ऑफलायन ताची गरजो तुझ्या मुखार उबारता. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या आमच्या मागून सांगला सगळ्या पिढ्या तुझ्या मुखार उबारता. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कश्टच्या पशा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट ससनाच्या कर. बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या चौथा खंड मागता मुझे जेजू फलाच्या क्रेस कन्व्हेन्शन आज जाणे शांती समाधान बेसाव आशीर्वादा कश्टांनी सकाळी थंय म्हजे बसून आसा ह्या पावसाची जालारी तुजे भरोसो काकुती खातीर उलो मारते आसा दैवीक तेरसान भाग घेवन आसा जेजू तांच्या आदारा पाव तुजी काकूत आमचेर वतय सोम्या म्हणून आमी तुका उलो मार म्हणटा जेजूच्या कडेन कश्या पश्या मारिफान आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफान आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्या मारिफान आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफान आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफान आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्या मारिफान आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्या मारिफान आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्या मारिफान आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्या मारिफान आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफान आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वांतरा जेजू क्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फरीकपणा मोगाळा जेजू आमचे दियेस तुझ्या मुखार उबारता हर एक ह्या जगांक बिस्पांक सगळ्या प्रत्येक तरान कश्ट जाल्यांक तुझ्या मुखार उबारता सगळे युवा जाणां तुझ्या मुखार उबारता येसू मिया जेजू आयचे सायले सगळे युवा जाणां तुझ्या दैवी सक्तेन बोल तुझ्या कृपेन बोल दैवी सक्तेन बोल अभिषेक कर आशीर्वादित कर जेजूच्या कडेन कश्या पश्या मारिफान आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कडेन कश्या पश्या मारिफान आमची आणि सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफान आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्या पश्या मारिफान आमची आणि सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफान आमची आणि सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफान आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्या पश्या मारिफान आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कडेन कर. कश्या पश्या मारिफान आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्या पश्या मारिफान आमची आणि सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफान आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ते मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फरीकपणा कितें की करचेंच नाका म्हणल्यार तसल्या निराशेन बांदपासंद आसली भुरगीं आसा जेजू तांकां ह्या घडये तूं बरवसो दी धैर्य दी जेजू धैर्य दी धैर्य दी जेजू. थोड्या भुरग्यांक थंय दिश्टीचे समस्या आसात, थोड्या भुरग्यांक थंय पोटाचे समस्ये जिरवण समज जायना आनी थोड्यांक हातांची पांयांची दूख. ल्हान भुरगीं कॅन्सराच्या पिडेंत आसात, काळजाचे पिडेन कश्टोंची भुरगीं आसात जेजू. असल्या सकट भुरग्यांक तुका समर्पीत आसतना तुजी सकत सुमया ह्या घडये त्या भुरग्यांक थंय प्रवेश जावं दी. ह्या भुरग्यांक वायट शक्तीच्या बांदपासतावन सुटका दी जेजू. तुज्या पवित्रत्म्याचे सकत विशेश रितीन तांचे थंय देवून येवं दी. बळान भर सुमया तुज्या सक्तेन भर कव्यांक गीत समर्पितां जेजू समर्पितां तुका. भुरगीं व्हडां सगळीं सांगता हें गीत म्हणया समर्पितां जेजू. समर्पिता जेजू मोजे जीवी समर्पिता जेजू मोजे जीवी सांडून पातकी जिनी नितळ म्हाका तूं कर सांडून पातकी जिनी नितळ म्हाका तूं कर. घे सोमिया घे तूं म्हाका घे सोमिया भुरग्यांक म्हज्या समर्पिता तुका. तूं म्हाका काळीज म्हजें दिता तुका. घे सोमिया घे तूं म्हाका काळीज म्हजें दिता तुका. जिवीत म्हजें घे सोमिया घे तूं म्हाका. घे सोमिया घे तूं म्हाका जिवीत म्हजें दिता तुका. परत आनी म्हणया. घे सोमिया घे तूं म्हाका जिवीत म्हजें दिता भुरग्यांनो शिकाप तुका. म्हजें दिता तुका. घे सोमिया घे तूं म्हाका शिकाप म्हजें शिकाप म्हजें दिता परत. तुका. घे सोमिया घे तूं म्हाका शिकप म्हजें सगळीं भुरगीं फुडार म्हजो दिता तुका. गे सोमिया गे तूं म्हाका फुडार म्हजें दिता तुका. वर्गा तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू, होगळाप तुका सुमया जेजू, स्तुती तुका सुमया जेजू, स्तुती तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू, आराधन तुका सुमया जेजू, आराधन तुका सुमया जेजू. बाबा भयणी, praise the Lord. Praise the Lord. सोम्यान आशिर्वादीत केला. ह्या आशिर्वादा तुमच्या जिवितांत, तुमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत सदांच आसतली. Praise the Lord. Praise the Lord. साक्रामेंतांतल्या जेजूची आशिर्वादां घेवन आयते रावया. जेजू, ह्या घडये तूं आमकां आशिर्वादीत करतना ह्या तुज्या पवित्र हाजीरपणांत हांव तूं ह्या आशिर्वाद ह्या भुरग्यांक लाभलेली सदांच उरों दी. आनी ज्या भुरग्यां पासून आमी मागलें, हांगासर आसात, घरांनी आसात, परगांवांत आसात, सगळ्या भुरग्यांक जेजू तुज्या आशिर्वादां फोव जावं दी. तुजें हाजीरपण तांचे थंय सदांच आसूं दी. तुज्या बळवंत हातांनी तूं तांकां सांबाळ. तुजें ताण तूं पयस सरों, तूं तांकां केदींच सोडिनाका जेजू. आमेन. येद्या व्हडा साक्रामेंता साष्टांग मान करुया. पुर्विल्या त्या रुपा बोधा नव्यो रिती आदारया. सलवून विच्या अस्कत विश्व्या मावताचे बळ दिव्या. जशे बापा तशेच पुता उल्हासानी स्तुती साव. पदवी महिमा ससना ससना एका साळ्यान हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमीना वाडटा. आमेन. प्रार्थुया. ये देवा, विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फोळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फोव कर. सो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा तुजो मोग कसलो जावन आसा. वर्णूंक म्हज्यान जावची ना, वर्णूंक म्हज्यान जावची ना. तूं आसल्यार म्हाका बेभिरांत ना, तूं आसल्यार म्हाका कांय सुणिना.